आयज सुदीन ढवळीकरान एक स्टेटमेंट मारला की कोण 7 दिसां भितर लायटीची बिलां बंद ना जाल्यार तेंची आमी लायट डिस्कनेक्ट करतले म्हणून. सुदीन ढवळीकराक सांगपाक सोदता आयज खंयच्या एक सामान्य गोंयकाराची सॅलरी की चड तेजी बिलां येवपाक लागता आनी तुमची बिलां पावता म्हणल्यारूच 7 दीस जाता आनी 7 दिसां भितर दिना जाल्यार तूं डिस्कनेक्ट करतलो. तुका समज कितें करपा जाय जाल्यार कमर्शियल इंडस्ट्रीयल जे पयशे आमचे दिवपाचे आसा उदक लायटीचे पयशे अजून येवपाचे आसा सुमारे 500+ कोटी ते पयलीं रिकवर कर. तूं आतां जे सांगता पळय भायल्या गांवांनी आमी लायटी घेता हे घेता तो तुजो लुकआवट तो आमचो लुकआवट न्ही. जाल्यार तूं लाग त्या इंडस्ट्रीच्या फाटल्यान त्या कमर्शियल ते जोडटा त्या पयशांनी पयलीं ती लायटीची बिलां तूं जे लायट घेता भायच्या गांवांनी तेंची बिलां पयलीं भर. तूं आयज सांगता पळय की ती आमकांय कोणाक पे करपा पडटा तूं तुजे बोल्सांतली पे करना. तूं आमच्याच कडल्यान जे टॅक्स कलेक्ट जाता त्या हितूंतल्यान पे करता आनी आयज तूं जे उलयता तूं त्या भायच्या गांवांनी जी कंपनीज आसा पळय आमकां लायट सप्लाय करता तेंचो रिप्रेझेंटेटीव म्हणून उलयता. तूं खरो रिप्रेझेंटेटीव जाल्यार गोंयकाराचो रिप्रेझेंटेटीव तूं तसो वागना. तशेंच आसा जाल्यार फाटले 3-4 वर्सांनी तुमी 14% टॅरीफ वाडयला बिलां वाडयला तेजे बद्दल कितें. सुमारे 500 कोटी परत येवपाचे आसा ते उदार आसा तेजे बद्दल कितें. तूं उठून सुटून जे सामान्य गोंयकार आसा तेंच्या फाटी लागला. सांगता हांव सरकाराकय सांगपाक सोदता आनी सुदीन ढवळीकराकय सांगपाक सोदता असले कमेंट मारनाका. गोंयकाराक कितें हेल्प करपाक शकता तूं तेजे बद्दल उलय. लायटीची बिलां कशी कमी करपाक शकता तेजे बद्दल उलय. हे स्मार्ट मिटर नाका म्हणून कितें करपाक शकता तेजे बद्दल उलय. नाही गोंयकाराच्या गळ्यार गळो धरपाक जावनाका. सो हेजे बद्दल सरकारान चिंतपाची गरज आसा.